लागपा कारण म्हणल्या उजो म्हणल्यार कितें जाता हे लायटीचो प्रॉब्लेम हो सगळो. हां हे लायट आतां खूब दीस जाले येता वयता करून एक दीस फूल पेट्टा, एक दीस बल्ब सुद्दां वयताले एक दिसान. कळ्ळें. आनी आतां ते काल आमी नाशिल्लीं हां. राती आनी ते हितून ते हेजे वायर शॉर्ट जावन तो भितर हे जालो सगळे उजो पेटलो. आनी कितल्यांक जाले इन्सिडेंट? हे रातचे 4 चारांक. तुमी नासली न्ही मागीर कोणे पयले? आमी हांगा आमचो एक शेजारी भट आसा हां त्याने कट करून आवाज येयलो एकदम म्हणून पळयलो, परत उठलो खंय परत आवाज येयलो म्हणून पळयल्यार उजो पेट्टा खंय. हां हां आनी त्याने उठतकीर मागीर तो येयलो हांगा आनी तेणे तरी पण 2-4 बाटल्यो हे मारल्यो उदक तेणे बालद्यो हां बायल्यान येवन पायप कितें लायले आनी हांगासर मेन ऑफ केलो तेणे भितर शूज. मागीर तेणे ते आमचे सायडीक चुलतो रावता, हां चुलत भाव आसा तांकां उठयले आनी अशें करून मागीर ते कोणा थंयच्यान मागीर लोक हे जमले. आतां कितें नुकसाण तुमकां कितलें नुकसाण जालां आसतलें? आमची पळय खाट गेली, दुसरी दिवाण गेलें, देवाचें आयदनां सामान बीन आशिल्लीं भरपूर हां तें सगळें जळोन गेलें. तेंचे वेळार कॅश आशिल्ले एक आमचे देवस्थानाचे म्हाजे कडेन हां हां ते एक 30,000 गेले आनी आमचे हें काम चालू आशिल्लें भितर न्ही हां हां ते पयशे आशिल्ले एक 45,000 सुमार ते गेले मेळोन. अदमास कितले लॉस आसतले? कितले? 3 लाख तरी आमकां जाले न्ही. हे सगळे गेले. ते दिवाण नव्याच घेतलेले 19,000चे हां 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 तें गेलें. आनी हे टायल्स हे पळय टायल्सांचें काम भितर चालू आशिल्लें हे पयलींच बसयल्या अजून हें जावन ताका 15 दीस 37 आसा. हां हे टायल्स उद्घाटनूच हें ना. हे सगळे टायल्स आतां भितरल्यान बी हांगसर सुद्दां हे सगळे आतां फुटून गेले न्यू सामके. खुर्ची बीन सगळे आमी ते सायडीन दवरलेले ते खुर्च्यो आशिल्ल्यो 8 खुर्च्यो आशिल्ल्यो तितून 4 थंय आशिल्ल्यो त्यो 4 गेले बी असल्यो. हां हां ह्यो 4 जळोन गेल्यो आनी कपडे आमचे आशिल्ले सगळे कपडे जळोन गेले. सगळे कपडे गेले. कपडे येवटेन आमगेले हांगा थंय काम चलपा आशिल्लें ह्या दिसा हां थंय टायल्स घालपा आशिल्ले म्हणून आमी सगळे व्हरून सामान थंय ते दवरलें. सायडी दवरलेले. तितून जालें कितें हेतूंक वायर हें जावन ती शॉर्ट जावन सगळे ते कपडे आमचे आशिल्ले ते जळोन गेले. हे पळय भिंत गेली. पयशे सगळे कितें जाले? हे जाले उजो लागलो पयशे? हांगा मेज आशिल्लें ते मेज आशिल्ले, मेजान आशिल्ले. थंय वयर साईबाबा फोटो आशिल्लो हे पळय ही फ्रेम तेजी एक हांगा एक आशिल्लो तो व्हडलो हे पळय वयर उरले एक हां आनी तेजेर अशें करून भितर मेजांक आशिल्ले ते डॉक्युमेंट रेशन कार्ड एक आशिल्लें हां रेशन कार्डाचें आनी आमचे भारत गॅस बूक आसलो. तो एक आशिल्लो तितून आनी कितें कितें आशिल्लें तितून तेजें आधार कार्ड बीन आशिल्लें अशें करून थंय सामान कितें कितें आशिल्लें तें सगळें जळोन गेलें भितरलें. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव प्रेमानंद काशिनाथ नायक. 4 सुमार प्रेमानंद नायकाच्या घराक शॉर्ट सर्किटामुळे उजो लागलो आनी ताका लुकसाण जाली म्हणजे घराचें काम चालू केल्लें ताणें सुरवात केल्ली भितरली इंटरव्यू करपाचें कारण तेका पन्ने घर तें आनीक पन्ने घर आनी दोग जाण भाव ते म्हणटकीर तेणें आपले सायडीच्यान आपले परीन काम करपाक कॉमेस केल्लें आनीक ती आजचे जी उजो लागलो शॉर्ट सर्कीट मुळे तेन्ना ताका एक 4-5 लाख सुमार भरपूर लुकसाण जालें आनीक नवें काम केल्लें तें तेजें सगळें जळोन म्हणजे जे मटेरियल आशिल्लें फर्निचर आशिल्लें भितर बाकीचे गॅस सिलिंडर कितें आशिल्लें म्हणजे सुदैवान तो गॅस सिलिंडर बीन कांय फुटलो ना तितून आनी ती घरान नाशिल्ल्या कारणान चड कांय जिवीत हानी जाली ना. हे देवाची एक मोठी कृपा की ती नासतना एक जालें आनीक तरी आसतना ते जर घरान आशिल्लें इतली लुकसाणी जावंकूच नाशिल्ली ती. पण हे कारण कितें जाता ह्या दिसांनी पावसाच्या दिसांनी जें फ्लक्च्युएशन जाता आनीक जें वारें वादळ जें सुटलें त्या प्रमाणे ताका ही आज त्या हेजो फटको व्हरलेलो आहा. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी मागता की थ्रू मामलेदारा कडेन आतां आमी सकाळीं वयतलो आमी चॅरमॅनान म्हाका फोन केल्लो आनंद नायकान तेन्ना आमी मामलेदारा कडल्यान जी चडांत चड कितें ताका लुकसाण भरपाय जी आसा ती मेळोवन दिवपाक आनी आमच्या नगरपालिके तर्फे कितें जाता तितली मदत ताका करपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. नमस्कार. सद्या आमी आसा दाग फोंडे हांगासर आनी दाग फोंडे हांगासर फांतोडीचेर 4 सुमार एका घराक उजो लागलो आनी उजो लागून घराचें जें लुकसाण जें आसा हें जवळ जवळ 3 लाखाच्या सुमार लुकसाण जालें अशें तांचे कडल्यान आयकोंक मेळटा. तशेंच घरान कॅश आशिल्ली जे देवस्थान कमिटीची जी कॅश थोडीशी आशिल्ली ती थोडीशी कॅश तेंचे कडेन 30,000च्या सुमार कॅश आशिल्ली आनी स्वता तेंच्या घराक काम चलतालें
त्या खातीर घरान तेंचे म्हणून पयशे जवळ जवळ 45,000 सुमार आशिल्ले, म्हणजे जवळ जवळ 70,000 रुपया सुमार तेंचे जे आसा हे ह्या उज्यान जे आसा हे जळोन गेल्ले आसा. तशेंच कांय डॉक्युमेंट जे आसा हे बी ह्या उज्यान जळयले आसात. अशें आयकूंक मेळटा की म्युन्सिपालिटी डेप्युटी कलेक्टर हे जे आसा हे खंय तरी हांगासर सद्या येवपाचे आसात. पळयत रावात. फोंड्या दाग साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.